नमस्कार गोंयकारांनो, म्हाजें नांव जावन आसा विठ्ठल रायकर आनी हांव ज्या जाग्यार उबो आसा तो जागो जावन आसा गोगोट, मारगांव, गोवा. आयज जो इश्यू जाला तो इश्यू जाला एक negligence of a car vehicle. तुमी गाडी चलयता खऱ्यो, पूण सायडीच्यो आजूबाजूच्यो गोरवांक पळयना तुमी. लोक सायडीक बशिल्ले आसतात, ती कितें जाल्यो मुकी जनावर. तुमी गाडी चलयात, पळोवन चलयात, सायडीन पळयात गोरवां खंय बसल्या काय ना ती. आयज एक पाडूक पळयात, स्वता पळया जी कशी गाडी मारून गेल्या ती पळयात. उपकार करता तुमचे सगळे गोंयकारां मागता, जो कोण हो व्हिडिओ पळयता पांय पडटा तुमकां, गाडी चलयात, सावकाश चलयात, जोपून चलयात. कितें कारण अशी घडपा नाका. हें मुकी जनावर, हें उलोवंक शकना. गोंयकारांनो पळयात कशी ही गाय तडफडटा आपल्या पाडका खातीर. पळयात हाची हालत, पळयात तुमी कितें जाल्या ती पळयात. तुमचे सगळ्यांक मागता, गाडी सावकाश चलयात. पळयात, तुमीच पळयात. पळयात गोंयकारांनो कशें पाळू तडफडटा. आवय थंय आहा, पूण पाडकाची हालत पळया कशी जाल्या ती. आनी एकदां सांगता, गाडी जपून चलयात, सावकाश चलयात. देव बरें करूं.